हांव एक टायम आर्कायव मिनिस्टर आशिल्लो आनी तेन्ना तो प्रोसेस इनिशिएट जाल्लो की हो शापोरा फोर्ट रिस्टोर करचो आनी काम सुरवात जावचें आमी करूंक ना तें म्हणून बाय दिलायला लोगो काँग्रेसींतल्यान बीजेपीन गेले डेव्हलपमेंटा खातीर आनी तुमी ताची अशी परिस्थिती करता ती पळोवन म्हाका काकूट दिसता स्पीकर सर मुखेलमंत्री फुडें बसला तो तुजो सोयरो तो तुका कसोच उतर दिना केन्ना दिता काय म्हणून कोंकणी आतां मराठीन सांगू केव्हा देणार तुम्ही आता त्याला आश्वासन प्रश्न कितें तुजो बिकॉज आश्वासन मुख्यमंत्र्याक दिवपाक जाय तुम्ही ताका डायरेक्ट करूंक जाय तो तांचो सोयरो आनी ते हांगाच्यान थंय गेला पार्टी सोडल्या डेव्हलपमेंटा खातीर आनी हो इश्यूज इनिशिएट करी बी हांव मंत्री म्हणून काडटा कोण कोणाचो सोयरो सुभाष फळदेसाय मंत्री सेनापती उभं रावन पयशे दिवपाचे कितें दिला स्पीकर सर बाब विजय सरदेसाय आता कितें जाला खंयच्या खंय खात्ता एकीकडे आनी खाजयता दुसरे कडेन स्पीकर सर इनिशिएट केला हांवें फायलीचेर पयलें इनिशिएशन म्हज्या शापोरा फोर्ट जावपाक जाय मिनिस्टरान फायल खंय ती सांगची आमच्या आमदाराक हांवें सांगचें पडलें ताणें डिफेक्शन केल्लें डेव्हलपमेंटा खातीर म्हणून येस सर स्पीकर सर तुजो फोर्ट जावपाक जाय पळय ऑर्डर दी असेंब्ली सोंपच्या पयलीं तिका ऑर्डर दिवपाक लायता फायनान्सान ना जाल्यार